So he's still adunay bora he's still healthy. Not lost anymore. Adunay bora keeps himself. सगळ्यांक तुमकां येवकार. आयज हे आमी लक्ष्मण चंद्रोजी हाच्या घरान आसा. हो लक्ष्मण आमचो भाव, हाचो 2 वर्सां जाली ताचो एक दुयेंतीक सांपडलो तो आनी ताचो पांय कट करचो पडलो. आनी पांय कट करून तो जायतो टायम हॉस्पिटलान आहलो. त्या टायमारूय आमच्या MLA सरान ताका मदत केली आनी ताचे नंतर ताका घरा हाडलो. घरा हाडून ताका आमी सदां विजीट एका कसले फंक्शनाक आतां सर म्हणटा आमकां कार्ड दिले का आकाश कंडिला गो आनी केन्नाय दुसऱ्या टायमार वयताले तेन्ना ताची परिस्थिती आमकां मातशी दुखापीत खंय जाली आनी तो घरा बसून असो रावनाहलो आयडल. पूण ताची मिसिसीक हेल्प करतालो गुंतपाक, फुलां गुंतपाक. ताची मिसीस बाजारान फुलां विकता सो ताका तो हेल्प करता. सो अशें करून मागीर म्हणटालो आपल्याक फकत चलोवंक एक मातशें हें करतून आमी ते सराच्या कानार घातले, आमी पंचायतीच्या कानार घातले आनी अशें करून आमी आयज हांगा आसात. मागीर कंपनीन कॉन्टेक्ट केलो, ती आयली, ताचे मेजरमेंट घेतले आनी मागीर सराक तो एस्टिमेट कितें जाता तितून सर आतां आमकां हेल्प करता ताका पांय घालता. ताका लागून हांव सराचे तशेंच आमच्या पंचायतीचे सरपंचाचे डेप्युटी सरपंचाचे सगळे वॉर्ड मेंबराचे देव बरें करूं. सगळे हाजीर आहा. आमचो फ्रेंड लक्ष्मण बाब, म्हाका उगडास येता तेजो. आमी धाकटे आसतना हिंगाच आसताले आनी चुन्ना आनी कांटा काडपाक ह्या वाटेनसून वयर वचप आनी काजूचे बियो आनी हिंगा येवन मागीर सकला आमी ते सगळे वाटे घालताले. आयज आमच्या फ्रेंडाच्या घरा येयले आमी आनी ताका हेल्प करपा खातीर जो तेजो कॉस्ट आहा 1,70,000 आनी पयलीं 20 दिले आमी, 1,90,000 फॉर द प्रोस्थेटीक लेग. आनी एंडोलाइट इंडिया लिमिटेड ही कंपनी ताका करून ती दितली आनी आयज आमी हँड ओवर करपाक हो चॅक येयल्ले आहा 1,70,000 आनी वी विश हिम क्विक रिकवरी आनी तो बरो जावचो, परतून आनी एकदां चलचो, आपल्या ओन पांयाचेर उबो रावचो आनी जो आदी तो काम करतालो ते काम परतून तेणें चालू करचें. ताका आमी फुडेंय हेल्प करतले. इफ नॉट गव्हर्मेंट स्कीम, इवन प्रायवेटली थ्रू CSR एक्टिविटी ताका बायक घेवन दिवपाक, 3 व्हिलर ती आमी ताका घेवन दिवपाक हेल्प करतले सो दॅट ही कॅन मूव अरावंड. अशें ताका दिसोंक पारना. आनी अशे कितकेशेच आमचे गोंयान लोक आसात जे वेदर दे आर तांकां त्रास जाता बिकॉज ऑफ वेदर दे आर डायबिटीक आनी तेंचो पांव कातरप जाता, वेदर दे आर एक्सिडंट विक्टिम्स तांकां त्रास जाता. असल्या सगल्यांक आमी हेल्प करपाक जाय, पंचायतीन हेल्प करपाक जाय, लायक मायंडेड पीपल आहा तेंच्यांनी हेल्प करपाक जाय, NGOन हेल्प करपाक जाय, नेबर्जान हेल्प करपाक जाय आनी तांकां जे कितें आमी कशें वागता तशें तांकां वागपाक दिवपाक. दे शूड नेवर फील दॅट आमी घरा रावचे आनी उरल्यांनी भोंवचें. ताका केन्ना दिसलें की आपल्याक भायर वचपाक जाय, तेणें आपली गाडी स्टार्ट मारली गेलो, अशें तेजे मनान आसपाक जाय. सो आय विश हिम गूड रिकवरी आनी तेजें सगळें बरेंच जातलें. फाट गेली भितर तेन्ना म्हाका कळ्ळें ती वयर पासून हें जालो. एक्सरे काडलेलो, दोतोराक दाखयलो, एक्सरे काडलेलो. पयलीं प्रायवेट डॉक्टराक दाखयले. प्रायवेट डॉक्टरांक वचून ते जायना जालें. घावो तो वयर वयर पावूंक लागलो, पांय बरो व्हडलो सुजलो. मागीर बांबोळे येयले. बांबोळे ते म्हणूंक लागलो तुजो आतां कापल्या बरो तो पांय, वयर पावचे पयलीं. हो बी रडोंक लागलो आनी म्हाकाय मागीर वायट दिसोंक लागलें. वो आतां पांय गेलो जाल्यार तो कसो मागीर तेजें तें आख्खें हें जातलें. हांव म्हटलें ट्राय कर म्हटलें वांटोवपाचो. तो जायना जालो. तो वयर पावलो. मागीर तो डॉक्टर म्हणूंक लागलो एक तर कट करूंक जावो नाजाल्यार कोमान वयतलो म्हणून. हांगासून वयर पावले काय इकते म्हणूंक लागलो. मागीर तेणेन ते कट केले. कट करता आसतना ते तरी फुडें फुडें पावलेले ते. कशें कशें तेंच्यांनी ऑपरेशन 2-3 फावटी ऑपरेशन करून इतल्या मेरेन आतां तेचो हें जाला सारको इतल्या.
आतां डॉक्टरान कितें सांगलां? आतां डॉक्टरान डायबिटीचे वखदां दिवन ताका सारको दवरला आनी तो मेन म्हणजे ते टेन्शन घेयना आतां सद्या टेन्शन फ्री आहा तेतून तो आहा मातसो नाजाल्यार टेन्शन बी घेतलो जाल्यार सारकोच जावना हे सगळे आनी सर आनी हेंच्यांनी बी हेल्प भरपूर केला ते हितून आमचे मातशे बरी हेल्प मेळ्ळी आमकां. हे सगळे जेन्ना घडले तेन्ना पंचायत फूल बॉडी येयली, डेप्युटी सरपंच डॅनियल स्वता हांगासर येयले, स्वता मायकल सर हांगासर येयले. हे सगळे प्रोसिजर करून आयज तांकां जो एक पाय तांकां प्रोवायड केल्लो आसा कंपनी तर्फे आनी एक फंड दिल्लो आसा. कितें सांगूंक सोदता? हय खरेंच खूब आमकां हेल्प केलो तेणी बरें दिसता आमकां आनी सरा आसलो मनीस आमकां हेल्प करता तसलो बरो कहो दिसता आमकां सगळ्यांक जावो कहो आनी सरपंच सुद्दां आमकां आनी डेप्युटी सरपंच डेनियल तेणी खूब फावटी आमकां हॉस्पिटलांत सुद्दां येयले मेळपाक. सरूय आमकां खबर घेतालो मायकल सर